मायमोगाचं येवकार हांव मनीषा जाधव. सुरवेक पळोवयाच्यो हेडलायन्स. दाबोळी राष्ट्रीय महामार्ग विस्ताराचे काम चालू असताना कंत्राटदाराच्या घाळपणाक लागून पेट्रोलियम पाईपलाईनीचे जाले नुकसान. गुगल मॅपाचो वापर करून डायरेक्ट मोरजे दर्यादेगेर गाडयो हाडिल्ल्यान वातावरण जाले बरेच गरम. मांद्रेच्या पोलिसांनी घेतली दखल. काणकोण भलायकी केंद्राची जाल्या ओतिकाय. दोतोर ना, हेल्थ ऑफिसरय वेळार येना. इमर्जन्सी वेळार करप कितें? तिडकिल्ल्या काणकोणकाराचो सरकाराक प्रस्न. आणि आता याच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. माजराचो खेळ आणि हुंदराचे मरण अशी गत सध्या दाबोळी घडपाची. दाबोळी राष्ट्रीय महामार्ग विस्ताराचे काम चालू असताना कंत्राटदाराच्या घाळपणाक लागून पेट्रोलियम पाईपलाईनीचे नुकसान जाले, जाका लागून लोकांमध्ये भयाचे वातावरण निर्माण जाला. हे घडणुके उपरांत प्रश्न निर्माण जाला तो संबंधित खात्यांमध्ये समन्वय आसा व्हय? पळयात हिरू महालेचो रिपोर्ट. वास्को आमी सदीत म्हणटा की वास्को हे टायम बॉम्बाचेर आनी अशीच घटना आयज आमी तुमच्या फुड्यान परत घेवन येयल्ले आसा. आमी आसा दाबोले भागान आनी दाबोले भागान ज्या जाग्यार MVR हांगा रस्त्याचें काम चालू आसलें, रोड एक्सटेंशन करपाक जाल्यार कित्याक हांगा फ्लायओव्हर येवपाचो आनी हे काम चालू आसतना खंय तरी एक्सकवेशन करतना हांगा जी ह्या रोडाच्या सायडीसून जी पेट्रोलियमाची पायपलायन गेला, जी हांगासून जुवारी इंडियन ऑयल टँकिंग वयता, ही खंय तरी रप्चर जाल्ली आसा. डिगींग करतना जे एक्सकवेशन करतना ही रप्चर जाली आनी सुदैवान ही पायपलायन खाली आसली, फक्त एअर भितर जे हे आसलें तें आसलो. सो जेच्या खातीर हांगा मोठी घटना जावना. पूण फाल्यां हेची शीब लागपाची आसली आनी फाल्यां जर ही घटना घडलेली, ही रप्चर जाल्ली जाल्यार हांगा मोठो खंय तरी पॅनिकी सिच्युएशन जावपाक शकतालें, लोकांचे जिवाक त्रास जावपाक शकतालो. पूण सद्या तरी हांगा एअर फील आसलें म्हणून पूण काय जावना. पूण अश्यो घटना ह्यो वारंवार जाता आनी वास्कोन अश्यो घटना आमी जायते फावटी पळयल्या. बिकॉज पयलीं आमी नापता इन्सिडंट पळयलो आनी एकदां आमी हांगा गॅस लिकेज पळयली, तशेंच अमोनियाची टँकर पडटना पळयलें आनी अशी घटना जाता. आनी ही गजाल जेन्ना घटना घडटात तेन्ना खंय तरी डिजास्टर मॅनेजमेंट हेणी हेचेर लक्ष दिवपाक जाय. आतां हांगा ही घटना घडली पूण हांगा आजून मेरेन डिजास्टरची टीम आजून पावोंक ना. आनी हांगा जर येयल्ली जाल्यार हांगा जशें फायर फोर्स आसा, तशेंच पुलीस आसा, ट्राफीक पुलीस, हांचे ट्राफीक पुलिसांनी ऑलरेडी रोड बंद केल्लो आसा. दीस इज अ नॅशनल हायवे एअरपोर्ट आहा सायडीक आनी हे रस्तो बंद केल्लो आसा. पूण डिजास्टर मॅनेजर इवन हेचो पंचनामा जावं हांगा कितें जाला तेचेर खंय तरी सुटावो काडपाक जाय. हांगा फायर आहा पूण हांगा आजून मेरेन काय जावना. पूण आनी जेन्ना हे अशें तरेचें काम घेतात तेन्ना सेफ्टी प्रिकॉशन मेजर्स घेवपाक जाय. हांगा ZOLचे ऑफिशियल आसपाक जाय. जेन्ना हे डिगींग करता तेन्ना आनी डिगींग करतना तांकां वेदर तेंची लायन खिच्या पसून गेला, खिच्या सायडीसून गेला, ही पळोवपाक जाय. कित्याक ही जेन्ना कामां करतात तेन्ना खंय तरी लोकांची जिवाची हानी जावपाक जायना, ही प्रयत्न करपाक जाय. कित्याक ही सरावंडींग सगळी एरिया जी आहा दाबोली वाठार आहा हो खंय तरी रेजिडेंट एरिया आहा आनी हांगा लोकांक जायतो त्रास जावपाक शकतालो. सुदैवान ही पायपलायन खाली असली ह्या कारणान हांगा सध्या काय ना तुम्ही पळोवंक शकता की ही जी पायपलायन जे मार्किंगूय केल्लें अशें तेंच्या ऑफिशियल्सान म्हटलां. आनी फाल्यां ही बोट जर येयल्ली आनी फाल्यां जर हे खंय तरी डिगींग करतना हांगा जर लिकेज जाल्ली हांगा मोठो लायफाक धोका जावपाक शकतालो. आनी तेंच्यांनी म्हटलां की फाल्यां हे आनी 4 दीस लागतले हांकां हे रिपेर करपाक. आनी हेच्या पयलीं जायतो तेंच्यांनी कंप्लेंट दिल्या ZOL की हेच्या बद्दल हे अशें तेंच्यांनी सांगलें आसा. सध्या हांगा एक जी फ्युअल पायपलायन आहा दाबोली जंक्शना कडेन ती बस जाली. पूण बरें की इतलेंच की कांय पंपींग बी स्टार्ट नाशिल्लें आनी कांय हें नाशिल्लें पळय तशी कांय डेंजर अशें नाशिल्लें. सो सिच्युएशन इज अंडर कंट्रोल. ऑल ऑथॉरिटीज आर हियर and we will take further action. Was engaged for undertaking the construction work of flyover. While undertaking that work, due to inadvertence, they damaged the pipeline. But there was no issue. A Talati also was on site. I deputed my Talati. I was also engaged in other official work. So the attachment was scheduled today as per the orders of district collector also in Kortali village. So there I had gone over there and I deputed my Talati. As a precautionary measure, police officials had diverted the traffic. Now I have given instruction to the police authorities to let the traffic flow in this area. So this taluka is sitting on a time bomb. Disaster management response has to be quick. This is the people's opinion. What do you have to say? Disaster management team comprises not only revenue authorities, it also comprises police officials, traffic officials, PWD officials. People think that disaster management team is only comprising of revenue authorities, but our team officials comprising of Talati, police personnel, they were on the site.
Okay. And after I got the news from the PI, I came on the side because I was also engaged with other work also. My Talati was there on the side. The situation is under control. Pipeline ji rupture झाल्या. Now the authorities have come. Once they give a green signal, then only we can open the traffic movement. Otherwise, now we have diverted the traffic. Those who are going towards Verna side, Bogmalo, they can take Chikalim and Vishal Megamart road, and then they go to the distance. As of now, we have just diverted the traffic for the safety of the public. Those people who have already over here, त्यांका आमकां stop करून दवरचें पडलें for 15-20 minutes, and already फाटल्यान from Ayana Ansa median gap कडल्यान आमी already divert केल्लें, so the traffic was there. So we managed with our staff. How many days it takes to repair the pipeline? ठीक आहे ना, आमकां फुल एक्सकवेट करून ओपन करून ते करता टेस्टिंग करता म्हळ्यार इट वील टेक एटलीस्ट 4 days. 4 to 5 days. कितें जालें एक्झॅक्टली मातशें सांगूंक शकता? तेंचे ते फ्लायओवराचे कन्स्ट्रक्शनाचे जे कितें काम आहा ते MVR करता. ओके, त्या टायमार कितें जालें, आयज पंपिंग चालू नाशिल्लें, सो ते एक्सकवेशन करताले. सो एक्सकवेशन करतना तेंचे म्हाका दिसता ब्रेकर लागलो. एक्चुअली आमी कितें केलां हांगा आमी तेंचे आतां काम चलता म्हणून आमी हे मार्कर लावन दवरल्या. हे आमचे सिमेंट पोल आहा ते आमचे मार्कर पायपलायनीचे पोजिशन, आनी तांकां सांगलेलें पायपलायन सोडून काम करा म्हणून तुमी. ओके, आतां कितें जालां, तांकां काम करूंक जाय, लेवलिंग करूंक जाय म्हणून तेंच्यांनी काम चालू केलें आनी हांगा पंक्चर जालें लायन. पंक्चर जालें पूण कितें आसा, सेफ्टी इशू ना. कित्याक सांग, इट इज फिल्ड विथ एअर. आमी वाऱ्यान भरून दवरता ती, म्हटल्यार केन्नाय खंयी पंक्चर जालें, कोणाय कडेन बाय मिस्टेक कितें काम चलतना बाय कितें पंक्चर जालें आमकां कळपा खातीर एअर भरून दवरता. सो ते एअर भायर सरलें म्हणून आमकां रोखडेंच कळ्ळें की हांगा पंक्चर जालें. ह्या पायपान कितें वयता युजली? ह्या पायपान पेट्रोल आनी डिझल वयता. ओके, सध्या खाली कॅपॅसिटी आहा तुमच्याकडे हे आता चालू 4 दीस बंद हय, 4 दिसाचो आसा स्टॉक आसा. So there is no crisis. क्रायसीस पण सध्या खाली आसले. सद्या खाली आसा. But what grievance as a ZITL you have? आमचे ग्रीवन्स एकूच आसा की जेन्ना पंप आमची पायपलायन आसा ती पायपलायन सोडून काम करूंक जाय. आतां कितें आसा, स्पेस कन्स्ट्रेंट आसा म्हणटा आनी लागीं येत आसा. सो ज्या जाग्यार आमचे कडेन फूल कम्युनिकेशन आसा की जेन्ना ते आमचे लागीं येयले आमी परते तांकां इंटिमेट केलें, इन्फॉर्म केलें, वॉर्न करिता आनी आमी तांकां परत नाफता 2011 इन्सिडंटाची याद दिवन सांगिता की असो इन्सिडंट जावपाक शकता, आमी जावपाक दिवपाक जायना. प्रोजेक्ट बरो आसा, पायपलायन सेपरेट आसा, बट ह्युमन लायफ इज व्हेरी इम्पॉर्टंट वीच वी कॅनॉट प्ले वीथ. वी कॅनॉट टेम्पर वीथ ह्युमन लायफ, दॅट इज इम्पॉर्टंट. बट सो पयर सुद्दां एक कडेन पंपिंग चलता तेन्ना ते एक्सकवेशन करताले. आमी वी हॅड टू फोर्सिबली स्टॉप इट, वी हॅड टू कॉल पुलीस, वी हॅड टू इंटिमेट पुलीस की पंपिंग चलता, लागीं एक्सकवेशन करनाका म्हणून. आनी लकिली आयज एक्सकवेशन चालू नाशिल्लें, बट अवर लायन आमी कितें करता, एअर आनी फील करून दवरता तेन्ना ती आमकां कळ्ळें की हांगा इमिजिएटली टेम्पर जालें म्हणून. गोवा 365 खातीर हिरू महाले, समरिता खणगांवकार आणि ओमकार देशप्रभू. अतिउत्तेजन पर्यटकाचे धाडस आणि कर्तुबाक गोंयात सध्या बरेच गाजत आसा. गुगल मॅपाचो वापर करून डायरेक्ट मोरजे दर्यादेगेर गाडयो हाडिल्ल्यान वातावरण बरेच गरम जाले. पळयात. मोरजे विठ्ठलदास वाडो वाठारात दर्यादेगेर रेवेत रेंट कॅब आणि एक टॅक्सी मुंगरली. गुगल मॅपाचो वापर करून डायरेक्ट मोरजे दर्यादेगेर गाडयो हाडिल्ल्यान वातावरण तापले. ह्यो गाडयो मांद्रेच्या पुलिसांनी काढल्यो. वास्को आणि पंजाबातल्या कार चालकांचेर कारवाई जाल्या. गूगल मैप से मोरजे में डाला मैंने, यहाँ गाड़ी लगी है, मैं क्या करूँ बताओ? ये रोड है, ऊपर का रोड है सर, वो एंट्री से आया हूँ मैं, वो एंट्री नीचे नहीं हो, इधर से खत्म हुआ. वो सर एंट्री, अगर गाड़ी की एंट्री नहीं है तो बंद हो, यहाँ पे एंट्री. ये इधर भी रोड है. लाइसेंस मेरे पास अभी नहीं है, मैं होटल में रहता हूँ, सुबह सुबह आया हूँ बीच में. अब मैं क्या करूँ बताओ? खाली ऐसे वैसे बोल करके आया था. आपको मैं दिखा रहा हूँ, ये मेरे से पूछ रहे थे, अपना रिकॉर्डिंग कर रहे हैं, रिकॉर्डिंग देखो आप. अब जब मैप्स पे आ रहे हैं, मैं कोई यहाँ थोड़ी रहता हूँ. खाली पकड़ लिया है यार, भाइयों वाली बात करना चाहिए. कैसे
doing my thing. Getting some weight in the car. It couldn't help. इतले सगळे जावन लेगीत दर्यादेगेर गाडयो व्हरप परंपरा जावन रावला अशें दिसता. मोरजे दर्यादेगेर गाडयो हाडिल्ल्यान बरोच बोवाळ जालो खरो, पूण थंयच आनी एकलो 2 व्हीलर व्हरतानाचो व्हिडिओ मुखार आयला. कायदे आनी सुवेवस्थेचेर परत परत प्रश्न उपरासपाक लागल्यात. गोवा 365 खातीर संदीप कामुलकार, मनीषा जाधव आणि मुजैब शेख. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत परतून एकदा येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. काणकोण भलायकी केंद्राची अवतिकाय जाल्या. दोतोर धड नातो ना, आता हेल्थ ऑफिसरय वेळार येना खंय. ते भायर हॉस्पिटलात धड सुविधाय ना. इमर्जन्सी वेळार करप कितें? काणकोणकारांक प्रश्न पडला. पळयात देविदास गांवकाराचो रिपोर्ट. पयल्या तितून डॉक्टर येना, अल्ट्रासावंड आहा पूण ऑपरेट करपाक पडना. म्हणजे खुबश्यो लोकांनी कंप्लेन म्हणटकीर चालूच आसता. संपूर्ण गोंयभर सगळ्यात टॉप लेवलाचें हॉस्पिटल खंयच्या तालुक्यात आसत जाल्यार तें काणकोणा. आनी ज्या ज्या जाग्याचेर हॉस्पिटलां आसा आनी थंयसर खंयची सुविधा ना अशा तरेचें खंयचें हॉस्पिटल आसत जाल्यार तेंवूय बी काणकोणाच. आनी ह्या हॉस्पिटलांक दोतोर ना, टेक्निशियन ना आनी प्रायमरी ज्यो सुविधा जाय त्यो सुविधा ना. देखून काणकोणकार सातत्याने बोवाळ मारतालेच. आनी आतां मातशें आनी एक नवी बोवाळ ती म्हळ्यार ह्या हॉस्पिटलांक आशिल्लो जो हेल्थ ऑफिसर आसा तो सुद्दां वेळार येयना, सुशेगात येता अशा तरेची म्हायती मेळ्ळी. आनी ताका आयज रंगे हात धरपाची पाळी किंवा ऑपॉर्च्युनिटी लोकांक मेळ्ळी. ह्या वेळाचेर ताका मिडियान तूं कित्याक लेट येता, ताचे फाटलें कारण कितें भानगड जाली हें विचारपाचो यत्न केलो. त्या वेळाचेर ताणें थंयसरल्यान मिडिया कडेन न उलयताच पळ काडपाचो यत्न केलो. नेमकें प्रकरण कितें तें पळयात. लोकांक मुळावी सुविधा मेळपाक जाय तो तांचो हक्क, पूण काणकोणा पळयल्यार कितें वेगळेंच चल्लां. भलायकी केंद्राची अवतिकाय जाल्या. दोतोर ना, स्टाफय ना, मशिनरीज आसा पूण ऑपरेट करपी कोण ना. मुळाव्यो सुविधा तरी आसपाक जाय. हांगासरल्या पेशंटांक जीएमसीन धाडटात. तो मेरेन ताचो जीव गेलो. लोक तिडकल्यात. मिडियान हेल्थ ऑफिसराक प्रश्न विचारतकच ताणें जाप दिनासतना पळ काडलो. किती करपा जाय मागीर तुम्ही गव्हर्मेंटाक सांगा न्ही आप ट्रान्सफर गव्हर्मेंटाक ट्रान्सफर करा. तुम्ही ट्रान्सफर जायना म्हणून टायमार येना तर आयज हांवें तुमकां पावण्याकर म्हळ्यार पळयलो तुमी नाच आनी फाटल्याच्यान येवपा कारण सांगला तुमी. हांगा एक ग्रहण लागलें आसा ह्या हॉस्पिटलाक ह्या दिसा बानसाक. खंयचीच फेसिलिटी टायमार लोकांक मेळना. इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा पूण फेसिलिटीज ना. आज आमकां हांगा जे हॉस्पिटल सांबाळपा खातीर कंट्रोल करपा मॉनिटरींग करपाक HO आसा. हो HO बरी टेम्पररी आसलो, आतां फूल टायम जालो. तरी कारण ताका 100% टायम दिवपाक मेळना. आतां म्हाका सकाळच्यान मागीर ह्या दिसा कंटिन्यू कंप्लेन आसल्यो हांगचे थोडे कारबारा लागून. कित्याक हांगा हेल्थ ऑफिसर आसा तो टायमार पावना म्हणून आदना मुद्दम हांव पळोवपा आयिल्लो सकाळ फुडें 9:30 सुमार. तरी आतां आमी हांगा रावून 9:30 परत वचून भायर सरले आनी खंय इश्यू लागून. परत हांगा येयले तरी तो पावलो नासलो. तरी आतां आमी वचून मेळून येयले कारण ताका सांगलें आतां तुका आतां फूल टायम चार्ज मेळ्ळी तर तूं 100% हांगा टायम दी म्हणला आनी रिजल्ट दी म्हणला. आतां आमचे सिनियर सिटीजन आसा पळय ते काणकोणचे म्हयन्याक एकदां हांगा बोवाळ मारतात. तेंची आज एज ही सिनियर सिटीजनाची हांगा येवन बोवाळ मारप ना न्ही. डेंटीक वॉर्ड आमी हालींच तेन्ना रिपेर केल्लो. वॉर्ड आमी तो घेतलो तेन्ना पयल्या तितून डॉक्टर येना, अल्ट्रासावंड आहा पूण ऑपरेट करपाक पडना. म्हणजे खुबश्यो लोकांनी कंप्लेन म्हणटकीर चालूच आसता. आनी दुसरी गजाल करून पळोवपाक गेल्यार आतां आमकां कळून येयलें की आमचो HO आहा तो तुगेलो टायमार येयना. म्हणजे जेन्ना एक आमकां काणकोणड्या सारक्या पयलींच फेसिलिटी कमी, ह्या हॉस्पिटलान हांव म्हणटा फेसिलिटी कमीच आहा आनी मागत आहा, डिमांड करत आहा. पूण तें आसतना HOय टायमार येवप ना, एक तेंचे सायडच्यान कॉरस्पॉन्डंट बसप ना, वा गव्हर्मेंटाक आमकां खंयची गरज आहा कांयच ना. डेली आमचो पेशंट हिंगच्यान एक 40 किलोमिटर ट्रॅवल करता. तेणी वयता आसतना कितलेच जाणां वाटेर जीव सोडटा. आमकां ह्या सायडीच्यान समज आमकां एक 40 किलोमिटर पडटा जाल्यार खोतीगांव भागांतल्यान येता जाल्यार आमकां
थंय आनीक 20-25 किलोमिटर एडिशनल जावन कांय न्हू म्हळ्यार 60-70 किलोमिटर जाता. म्हणजे इतलो आमचो जीव वयता दिसान दीस. गांवचे लोक तुगेले मरता आनी हे तुगेले हॉस्पिटलाक जावन तुगेले हेच्यो पडोन गेल्ले ना. म्हणजे हेजेर दाखोवन दितात. गोवा 365 खातीर देविदास गांवकार, गौतमी गांवकार आणि मुजेफ शेख. प्रयागराजात महाकुंभ मेळावा उत्सव व्हडा उमेदीन चालू असा. करोडांनी भाविकांनी या महाकुंभ मेळाव्यात वाटो घेतलो. जायत्यो आडमेळी येवन लेगीत भाविकांच्या उमेद कमी जाली ना. गोंयकारांनी लेगीत ह्या महाकुंभ मेळाव्यात वाटो घेतलो. पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट. आज कुंभ मेळावो जो आसा वो UP हांगा प्रयागराज हांगा सद्याक कुंभ मेळावो जो आसा वो भरले कडेन आसा. आनीक जाय ते विंगड वेळार इवन भायले देशांतल्यान सुद्दां लोक जे आसात ह्या प्रयागराज जे आसा ह्या कुंभ मेळाव्याक गेले कडेन आसात आनी देवाचें दर्शन घेतले कडेन आसा, देवाचें स्नान केले कडेन आसा. अशेंच करून मडगांवचे 2 जाण जे भुरगे आसात यंग भुरगे जे सागर आनी संतोष म्हणटा ह्या प्रयागराज जे आसा ह्या कुंभ मेळाव्याक गेले कडेन आसात. काल महाकाल जय श्री महाकाल जय श्री महाकाल जय श्री महाकाल जय त्यांच्या मनात एक आसलें की आमी प्रयागराजाचे गाडयेन वतले आनी ते स्वताची गाडी घेवन ह्या दोगांय सागर आनी संतोष म्हणून ते गेले कडेन आसात. आनीक पयलीं वतना ते श्रीपाद वल्लभ जे वारी आसा ही वारी केली आनी थंय साकून ते प्रयागराज हांगा कुंभ मेळाव्याक गेले, थंय स्नान केले आनी अरेंजमेंट तेणी सांगले कडेन आसा की अरेंजमेंट हो बरो आसा आनीक कसलेच कोणाक त्रास ना. जेवणाचे स्नान करपाचे त्याच बरोबर थंय रावपाची ही फॅसिलिटी सगळी थंय आसा. म्हणटकीर कोणाक भिवपाची गरज ना ही तेणी सांगले कडेन आसा. आधुनिक अलाहाबादातले प्रयाग हे हिंदू लोकां खातीर सगळ्यात महत्वाचे तीर्थस्थळ मानतात. परंपरेन न्हंयांचे संगम पवित्र थळ मानतात. संगमाचे महत्व सगळ्यात पवित्र आसता कारण हांगा पवित्र गंगा, यमुना आणि पौराणिक सरस्वती एकठांय येतात. भक्तांक मोक्ष मेळपाची सुवात अशें मानपी करोडांनी भाविकांनी महाकुंभ मेळाव्यात आपलो मोलाचो वाटो घेतलो. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आणि ओमकार देशप्रभू. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत परतून एकदा येवकार पळोवया उरिल्ल्यो खबरो. फोंडा ट्रॅफिक सेलान रोड सेफ्टीचेर जागरूकताय घडोवन हाडली. हे कार्यावळीत लोकांक हेल्मेटां दिली. येरादारी PI गेल्या 2 वर्सांच्या अपघातांचो अहवाल दिलो. फोंड्या येरादारी पुलिसांनी विविध येरादारी नेम मोडटल्यांक दंड जारी करून 2024 वर्सा 2.18 कोटी रुपया वसूल केल्यात. ताकतिकेन गाडी चलोवप, सोरो पिवन गाडी चलोवप ही अपघातांची मुखेल कारणां आसात अशें ट्रॅफिक PI कृष्णा सिनारीन सांगले. Over speeding, alcohol, without helmets, these are the main causes of accidents. So, this will be an increase of enforcement compared to the last year. This interrogates drives more केला, stringent केला आणि we are trying to book more cases. Accident जावपाक कारण मेन म्हणजे स्पेशली इट इज रॅश ड्रायव्हिंग, ओवर स्पीड आसता. ओवर स्पीड कारण मोस्टली हायवेचेर जाले एक्सिडेंट जाल्यार ते ऑल बिकॉज ऑफ रॅश ड्रायव्हिंग. आमचा प्रोजेक्ट फर्स्ट जाता हेजे मार्फत आमी बाकी सगळे कडेन जे प्रोग्राम जाता पूण
आमचे गांव जे आसा भितरले त्या गांवांनी प्रोग्राम जायना आनी तांकां ते अवेअर जायना तेंचे पर्यंत अवेअरनेस हें पावना म्हणून आमचो एक सगळ्यांचो प्रयत्न आसा की ल्हान ल्हान गांवांनी वचून की तांकां हो प्रोग्राम सांगचो आनी तांकां तेजे बद्दल मार्गदर्शन करचें. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, गौतमी गांवकार आणि ओमकार देशप्रभू. सप्तकाच्या शेवटाक नितळ मळब आणि सुखद हवामानाचो अदमास आसा. दनपारां उष्णताय जाणवतली. तापमानात कांय प्रमाणात वाड जावपाची शक्यताय आसा. फुडले 7 दीस गोंयांत सुके हवामान तिगून उरतले. सकाळच्या वेळार धुके पडटले जाल्यार राती थंडाय वाडटली. शुक्रारचे चडावत तापमान सुमार 34 डिग्री सेल्सियस उरतले जाल्यार उणे तापमान 21 डिग्री सेल्सियस मजगती आसतले. हवामान विभागान खासा शिटकावणी दिवंक ना. नितळ मळबाचो अदमास. सकाळी आनी सांजे धुके. दनपार आसतली उबदार. थंड रातीचो अदमास. शुक्रारचे तापमान 34 डिग्री सेल्सियस आनी 21 डिग्री सेल्सियस. हवामानाची शिटकावणी ना. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आणि आजचे हे कोकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. मेळुया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365. मोगाचो.